मातेवाचे सुवार्तेचें तिर्ल उण्यार तीन पावटी ह्या सुवार्तेंत पुनरुच्चार जालें. तें तिर्लच देव आमचे सांगाता. सांगातपणाची गजाल मातेवाचे सुवार्तेचो सारस परगडटा. आपल्या 12 जाणां शिसां सांगाता जेजू एक जाल्लो. आतां 12 मदल्या एकल्यान जुदासान प्रधान याजका सरशीन वेचें आनी हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात म्हणच्यांत जेजूक ताणें पराधीन केलो म्हणच्याकी चड करून ताणें जेजूचें सांगातपण सोडून परकी सांगातांत मेळचें चड दुखा बरीत दिसता. आनी एके रितीन पळयल्यार ताणें जेजूक शिसांच्या सांगाता तावन मेकळें करूंक प्रयत्न केलें. शिसांक मातेवाची सुवार्ता बारांतलो एकलोच म्हणटा, म्हणजे जेजूच्या 12 शिसां मदलो एकलो वा जेजूचो सांगाती म्हणूनच हर एका शिसाक अस्मिताय मेळटा. होच तो सांगातपणाचो संतोश. जेजूचे शीस जेजूचे सरशीन येतात आनी जेवण खंय तयार करूंक जाय म्हणून विचारतात. सरशीन सांगातपणाचें उतर तें. सुरवेरच हांवें सांगलें तशें आयचे सुवार्तेंत जेजू जेवणाचे तयारे उदेशी शिसांक अशें सांगूंक सांगता, हांव म्हज्या शिसां सांगाता तुज्या घरा पास्कांची परवण करता. मुंदरून सुवार्तेकार सांगता, सांज जातास आपल्या 12 शिसां सांगाता जेजू जेवणाक बसलो. त्या जेवणाच्या पाटतळांत जुदासा विशीं सुवार्तेकारान बरयल्लीं जेजूचीं उतरां विशेश, जेजू तुमचे मदलो एकलो म्हाका गातान पराधीन करतलो म्हणटा. शिसांच्या हांवें सोम्यान तो म्हणल्या सवालाक जेजू जाणें म्हजे सांगाता पलंगणान हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो म्हणटा. शिसपण म्हळ्यार जेजूचो सांगात निरंतर भोगप. शिसपण म्हळ्यार ह्या सांगातपणांत निरंतर रावप. पराधीन करप म्हळ्यार सांगात सोडप. इम्मानुएल वा देव आमचे सांगाता जावन आयिल्ल्या जेजूची आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमचे सांगाता आसच्या जेजूची भासच सांगातपणाची आनी तीच भास जावंक जाय शिसांची.